आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू हातरून तुसलय माका मोकरून खुशी कै माका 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 मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू इथे ते कळले माका वाटते तिची दागय माका संस्कृते ते कळले माका वाटते तिची दागय माका इथे ते कळले माका वाटते तिची दागय माका संस्कृते ते कळले माका वाटते तिची दागय माका मुझे सवे कर जीवित नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू आईला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जेजू पाव मका जेजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचं एक वर्ड सदांच तुमचे सवे असो जेजू दे मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं देवाचे उत्तर आम्ही ऐकत आहोत पलतेल्यांक देवान जें कितें बसयलां तें आमी जोडटा पाळी नातलेल्यांक देवान जें कितें बसयलां तें तांकां मेळना वय मू वय की न्ही तुमकां पाळूंक जाय की ह्या पाळी नासतना रावंक जाय तुमी पाळटात तर देवान केल्ल्यो सर बसवण्यो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें त्यो जारीच जातात आमी पाळी ना तर आमकां कांय बरेंपण जावचें ना देखून आज पाळी जे पाळूंक नजो देवाच्या हातांत आसा की आमच्या हातांत आसा देवान तुका म्हाका आमकां स्वातंत्र्य दिलां देखून देवाक वळखूंक वय मू देवाक वळखले प्रमाण देवाक ऐकूंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाण जिवंक ताजी खुशी पळोवंक वय मू ती खुशी जावन आसून आमी पाळी ना जाल्यार आमी कितें आदारता पाताक आदारता जर तर ताजे खुशे विरोध गेले हांव तर पाताक आमी आदार लांतात खालतेपणान ते पाताक वळखून घेवया मात्रणी देवाचो उपाध्य सांगता तुमी तुमचो केल्ल्या बरी पेला स्वयंमोग करा तो करूंक आमी सुकल्या तर एकामेक लागचे भक्सने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सुमिया काकळत सुमिया काकळत Praise
शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या चोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञात स्फोस्त सोफिया देवा देवाचे शिरी तू संसाराचे पाप काढताय आमची पात्रता तो बापाच्या तुझ्या कोसलात आमचे मागे मानवके कित्याक पवित्र संघाते देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सगळींच्या आबो मोगाळा बापा तुजी खरी वळख तुझ्या पुता मुखांत आनी तुज्या उतरां मुखांत तुवें आमकां आज दिल्याय देखून सदांच तुका विश्वासेर रावूंक आनी कितें बरें आसा सन्स आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे January's book 18 9 Wisdom chapter 18 6 to 9 ती रात आमच्या पुर्वजांक फुडेंच कळीत केल्ली कित्याक आपणे कसल्या सपुताचेर विश्वास दवरलेलो म्हूण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें तुजी परजा प्रामाणीक मनशाचे सोडवणेचे आनी आपल्या दुस्मनाच्या नासाची प्रत्यक्षा करीत आसली कित्याक तुवें आमच्या दुस्मनाक केस्त लायली तेन्ना तुवें आमकां तुजेशी आपूण महिमेवंत केली आशिर्वादांनी तशें आकांतांनी तुज्या भाग्यवंतांनी वांटो घेवंक जाय म्हूण बऱ्या मनशांच्या भाग्यवंत भुरग्यांनी गुप्ती बलिदानां भेटयलीं आनी एका मनान वो देवाचो कायदो म्हूण मानून घेतलो हाचे आदींच ती आपल्या पुर्वजांची स्तुती गितां गावंक लागली देवाचे उतार हे देवाची वडणूक शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाढता शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता शांती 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 सर्गेच्या राजांती वाढता शांती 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 येशूच्या पायांतळा मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रात्मो शांती दिता शांती तुका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता शांती शांती शांती
देवा बापा महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता शांती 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 सर्गेच्या रसाता ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता उतरताची मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता उतरताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांता सोपटलाव करा शांती तुमका मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता शांती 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 सर्गेच्या रसाता ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 वळ 1 ते 2 आणि उपरांत 8 ते 19 म्हणसर हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1 and 2 and then 8 to 19 भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवचून आसां त्या संगती सोदतारो आनी आमकां दिसनांत त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री भावार्था वरवीं आमचे पुर्वाज देवाक मानवाल्ले भावार्था वरवीं ते अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक दायज मेळचो आसलो त्या गांवांक वचून तो भायर सरलो आपणे खंय वेचे म्हूण ताका कळीत नातलें जाल्यारय आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांक एक परदेशी कसो एक तंबान तो जियेलो देवाची तिस्स बसोवणी घेतले इजाक आनी जाकोबी अशेंच जियेले कित्याक देवानंच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घाल्ल्या बांदून हाडिल्ल्या शहरांत जियोंक अब्रामान राखो नासलो भावार्था वरवींच साराक गर्भेज जावची सकत मेळिल्ली आवय जावची प्राय तिजी उतारली तरी आपणाक बसयल दिल्लो देव विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें ह्या भावार्थाक लागून मरूंक लागीं पावल्ल्या एक मनशा तावन मळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्या वेळेच्या रेवे बरी मेजूंक जायना तितली संतत उपजाली भावार्थांत ही सगळीं मनशां मोन पावलीं देवान बसयल्लें ते तांकां लाभूंक ना जाल्यारय ते सगळे पयस्तांव तांणी पळयलें आनी ताका स्वागत दिलो आपूण संवसारांत परकी आनी वाटसरी म्हूण तांणी उक्त्यान सांगलें अशें सांगतलीं आपलोच म्हणलो एक गांव आपूण सोदून आसात म्हूण स्पश्ट दाखोवन दितात आपूण सोडून भायर आयिल्ली त्या गांवा विशांत ती चिंता करीत आसली जाल्यार थंय फाटीं वचूंक तांकां कसलो पुणी संदर्भ मेळटो पूण ती सक्कड एक उत्तम गांवांक म्हणजे सर्गीच्या निवासाक आशेतली मनशां देखूनच देवान तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजना कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरलां अब्राहम
देवान ताची परीक्षा केल्ल्या वेळार भावार्थान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो. बसोवन ताका लाबुल्ल्यो जाल्यार आपले एकल्याच पुताक बली भेटोवंक तो तयार आसलो. त्याच पुता विशयान देवान म्हणलें, इसाका मुखांत्र तुजी संतत हांव स्थापीत करतलो. मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें. देखून मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ल्या बरी तो ताका फाटी मेळ्ळो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 उतार तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाशवांको मोजा दिसपट्ट्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 12 वळ 32 आणि 8 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 32 to 48. सर्गार पुंजयिल्लें दिर्वें. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचें राज्य दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. तुमच्या आस्त बदी विकून मेळिल्लो दुडू दान धर्म करा. पोरण्यो जावन पिंजनांत तसल्यो चिरयो करा. सर्गी सरणांत असलें दिर्वें पुंजया. थंय सोर सरशी येना सनास कांतोवन विबाड करिना. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. तुमचे खांबार बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदळा पाटी येत गाय म्हणून ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जागे रावून तयार आसात ते साकर भाग्यस्स सई. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा पांत्यार येतना जागे आसात ते साकर भाग्यस्स सई. उगडास दवरा. सोर अमकेच वेळार येता म्हणून कसो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना. देखून तुमी इथे रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोत येतलो. तो पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या ही ओपार तूं आमकांच की हे हेरांक समेस्तांक म्हणून सांगताय. सोम्यान जाप दिली. तर धनयान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोड मेजून दिवंक नम्यातलो पातयेनेसो आनी बुदवंत कारबारी म्हळ्यार कोण तो? आपलो धनी घरा फाटी येतना आपलें काम करून आसलेलो साकर भाग्यस्स सई. सतत हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपले सगळे आस्तीसो कारबारी करतलो. पूण तो नांवकार म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हणून चिंतून आपल्या साकरा साकरणीक कश्टी जाल्यार आनी आमाल सट्टा पर्यंत पियोन पडत जाल्यार त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातलेल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका ठरयतलो. आपल्या धन्याची कुशी जाना आसोनी ती पाळूंक तयारी करिना तसल्या नौकाराक मारून बडयतले. पूण आपल्या धन्याची कुशी नेना आसोनी जर कोण शिक्षा फौजोवची तसली करणी करीत तरी
ताका थोडेच मार पडटले कित्याक जाका सट दिलां ताचे लागचें सट घेतले आनी जाका अदीक सट दिलां ताचे लागचें अदीक सट फाटीं विसरतले देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता ल्हानशा हिंडा तूं खंय भियेनाका ल्हानसो हिंड हांगासर जेजूच्या पांया तळ आसा आनी जेजू आमकां सांगता तूं खंय भियेनाका सकाळी सकाळी हांगा मागण्याक आयिल्लो भाव आमचो रिची तो घरांतल्यान भायर सरतानाच स्कूटर स्किड जावन पडलो आनी ताका मार जाला देखून तिके भायर रावला ताज्या आंगार हांवें गायी पळयले जाल्यार तो आयला उठून घरा लागींच स्कूटर स्किड जावन पडलो जाल्यार आयला दुसऱ्या फावटी हांव भायर येताना म्हजे अशें धांवन आयलो फादर काल एकलो मालगोडो हांगा रेत्रेक आयिल्लो न्ही सकट गेल्या उपरांत तो हांगा आसलो फादर बेजमेंटान तो टॉयलेटा वचून भायर येताना तो मालगोडो मनीस म्हणून हांवें वचून बेसांव मागलें फादर थंय म्हज्या मतीक आयलें तो पयले फावटी आयिल्लो मनीस ताका हांवूय मेळ्ळो हांगा रिती जाल्ल्या उपरांत तो मागण्याक म्हणून येवना 2 वर्सां तो अक्रिस्तांव जावन आसलो आयले वर्स कोणी नात बायल सरल्या आनी सकट कोणी नात आपूण एकलोच आनी प्रायज जाल्या काम ना दिसभर तो ग्रास सोडूंक वाट ना तशें कोणें सांगलें फादर जेरीक वचून मेळ म्हणून तशें आयिल्लो आनी म्हज्या मतीक तक्षणच झळकालें ओ भाव रिची असो म्हणटाना हांवें काल ताजे कडेन बेसांव मागलें फादर आनी आज सकाळीं हांव पडलां फादर म्हणाल हांवें ताका सांगलें कोण पडला ताजे लागीं तुवें बेसांव मागलें तूंय पडताय कोण पडला ताजे कडेन तूं बेसांव मागताय तूंय पडताय म्हजें उतार न्ही तूं नश्ट्या सांगत आसाय तूंय कितें जाताय तूं अधर्म्या सांगत आसाय तूं कितें जाताय तूं पातक्या सांगी आसाय तूं कितें जाताय पूण कोण उठला ताजे सांगता तूं आसाय तर तरी आज भावार्थांत एकलो उठिल्लो आसा एकलो न्ही जायत्यांचे दाखले दिल्यात देवाक विश्वासी रावलो एकलो आसा तांचे सांगात तुवें रावल्यार तूं अविश्वासी जाता की विश्वासी जाता पूण अविश्वासी आसात देवना देवना पयशेच म्हजो देव म्हणच्या कडेन म्हणटात तांच्या सवयेन तूं आसाय तर तुजी जिणी कशी जाता देखून तूं बेश्टें सांगो ना दाविद्रायन किर्तानी 1 वळी 1-3 जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो मनीस भागी मात्र न्ही ताचें जिवीत कितें जातलें तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आणि ताजी पानां केदींच भावाना जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता सगळ्यांत तूं सुफळ जाताय हांगा आमची वस्ती रित चलता पाल्यातान वस्ती रित आसा आनी वस्ते रितीन देव कोण देव सारको तूं कोण म्हणून सारके 5 दिसांनी देवाचें उतरां मुखार आमकां कळटा वय मू कळिल्ल्या उपरांत तूं देव आसो गी देवसार आसो गी म्हणलें देव सांगता की देवसार सांगता तुका कशें कळटा कित्याक कालच्या शिकोवण्यांत हांवें सांगलें सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 15 निवळ 14 देवान मनशाक कितें दिलां स्वतंत्रताय दिल्या कितें दिल्या ऐका म्हज्या पातकाक
सर्वस्परस जबाबदार अशें म्हणा नाका, कित्याक आपूण द्वेशिता तें तो करिना. Sirach 15 and verse 14. आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. मनशान स्वता निर्णय घेवच्या खातीर देवान ताका स्वतंत्रय दिल्या. आदामक आनी एवेक देवान आपल्या सारक्या सोने सुरपायचो जावन रचलो वय मू बेगिनी. देखून आमी म्हणटा आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दळणेची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताच्या नाकाच्या फोडांनी जिवाश्वास पुंकलो, मनीसातनी जायके जिवो प्राणी जालो. पळया न्ही. पूण देवान ताका स्वातंत्र्य दिल्या आनी स्वातंत्र्य दितना देवान तुमी म्हजे जावन आसा जे म्हजे समेर रावा जे जाल्यार तांकां कितें सांगलें. जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 3, उत्पत्ती ग्रंथ वचो 3 आनी वळ 3 देवान कितें म्हळें आदामक आनी एवेक. पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपडूंक लेगून नजो. तशें केल्यार तुमी मरतले. कसले मरण? कुडीचें गी आत्म्याचें. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा, सगळ्या रचनेक आसा, पूण आत्म्याचें मरण देवाच्या उतरां विरोध गेल्ल्यांक उपादेश पाळिनातलेल्यांक. तें दुसरें मरण. त्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी. दुसऱ्या मरणांतल्यान सुटका आसा गी. देवान सांगलां तुमी मरतल्यात. पूण तुजें पाताक वळखून तूं देवाचो पाटी येवन काकळू जोडिना जाल्यार तुमी मरतल्यात. काकळू जोडूंक अवकाश आसा. देव काकूळदार वय मू. जसो तुमचो बाप दयाळ तुमी जायचे दयाळ पळय मू. पूण तें सुतार सांगता तुमी दया दाखयना जाल्यार तुमकां दया. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 13. जेम्स 2 वर्स 13. जाकोब कितें सांगता आयका. कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना, कोणें दया दाखोवंक ना, ताची दया विणे नीत जातली. दया नासतनाच ताची नीत जातली. दया मेळची ना म्हणटा देवाचे वता. ह्या मातेवाच्या वांजान वचो 18 वळू 34 आनी 35 34-35. मॅथ्यू 18 वर्स 34-35. जेजून सांगलां. मातेवाच्या वांजाला वचो 18 वळ 34 आनी 35. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे असलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याच्या हातीन केलो. कित्याक त्या साकराक ताणें कसब्याच्या हातान दिलो. धन्यान दया दाखयल्या बरी ताणें आपल्या पेल्याक दया दाखोवंक ना. देखून धन्यान कितें केलें कसब्याच्या हातान घालें. आनी तुमी हरी एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां तशेंच करतलो. देखून भावा भयणीन हांगा बसवणे आसात, सत्राय आसा. त्यो बसवण्यो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते सुफळ जायचे जाल्यार ताजे उतार आमी पाळूंक आसा, उपादेश आमी पाळूंक आसा. आनी ताजे उपादेश पाळटले. ल्हानसो हिंड ताजे उतरांक विरोध गेल्ले, कुशेक विरोध गेल्ले, उपादेश पाळिनातल्या संवसारांत व्हडलो हिंड. उपादेश पाळटले अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरतात. उपादेश पाळिनातले रुंद दारवट्यांतल्यान भितर सरतात. आनी खंय वतात ते रुंद दारवटो खंय व्हरता तुका? नासाक व्हरता. अशीर दारवटो खंय व्हरता? जिविताक व्हरता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान वचो 12 वळ 32 ऐका. वयर कितें बरयलां? सरगार पुंज आयिल्लें दिरवें. कालच्याय शिकोवणें ताणें सांगलें आनी आदल्या हप्त्यांत गुंडायन ती शिकोवन दिल्या. ग्रेस्त मनशाक कित्याक पिसो म्हळ्या म्हणून. आनी कित्याक हांवें आनी तुवें आमी सर्गार दिरवीं पुंजयचें. सर्गाक वचत जाल्यार सर्गाक सरी जाल्लीं दिरवीं आमी पुंजयचें. आनी ती दिरवीं कितें म्हणलें परच्या शिकोवण्यांत गुंडायन तुमकां दाखोवन दिलां. बरेंपण, भक्तीपण, देवासपण, मनशापण, कालतेपण, बळेपण, सादेपण आनी सर तरेचें पण विश्वासीपण. देखून तो सरकार हें दिरवें पुंजया आनी पुंजयतात तर मुखार देवाचें उतर कितें सांगता? जेजू आपल्याशी सांगता ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका. देखून हिंड ल्हान. जेजूक वळखतालो, जेजूक सत मानतलो, जेजू पाटलाव करतलो. हिंड ल्हान. कालच्या शिकोवण्यात तुमी सांगलो व्हडचो मोताचो पाटलाव करना आयलो वय मू.
सकड फाटल्या पायानच फाटी खाली 12 जण शिस मात्र उरले तांकां जेजून विचारले तुमी वचोंक सोदतात गी म्हणून. पेद्रून म्हळें आमी कोणा सरशीं वचूं तुजे कडेन आसात उतरां. ओ ल्हानसो हिंड ताजे शिस जावन कोण आसात तो ल्हानसो हिंड ताचो फाटलाव करतात कोण ते ल्हानसो हिंड. खालच्या शिकवण्यात ताणें सांगलें धर्माचो फाटलाव करचे जायते आसात सेवकांचो फाटलाव करचे जायते आसात ह्या राष्ट्रांचो देशांचो ह्या फुडाऱ्यांचो फाटलाव करचे जायते आसात पूण जेजूचो फाटलाव करचे कोण आसात कितले जण आसात. देखून ह्या ल्हानशा हिंडाक तो सांगता ल्हानशा हिंडा तो भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. म्हज्या पोथा तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या. म्हज्या पोता तूं घाबरनाका पावता तुका गरजान तुज्या. आतां जेजूचे शिस म्हणटाना कालच्या शिकवण्यात बरें हेंकां सांगला वय म्हजो फाटलाव करून कशी व्हरताय तर घे तुजो कुरीस आनी कर म्हजो फाटलाव. मात जायते उतार हांवें काडलें आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच तूं पाठ करिनाय तर संवसाराक तूं पाठ करिनाय तर ग्रेस्कायेक तूं पाठ करिनाय तर ह्या तुज्या संवसारी आस्तीक तूं पाठ करिनाय तर तुज्या सुन्या माजरांक तूं पाठ करिनाय तर तुज्या गोरवा वासरांक तूं पाठ करिनाय तर. आज भाव म्हणून त्याग साखरे बी साठापून आसा. देखून सांगा जेजू सांगता 3 निर्मी पुंजया सर्गेंची निर्मी पुंजया. देखून मुखार सांगता संवसारी आस्त आसा कितें आसा ती कितें करा तुमी मुखार सांग ऐका. तुमकां आपणाचें राज्य दिवं त्या दाळा तुमकां आपणाचें राज सर्गींचें राज तुमच्या बापाक बरें दिसलां. त्या दाळा बापाक तें बरें दिसता. तुमी केल्लो त्याग पळोवन तुमचो खरो मोग पळोवन तुमचो विश्वास पळोवन तुमचो भावार्थ पळोवन तुमची पातयेनी पळोवन त्या दाळा बापाक ताजें राज दिवंक तो कशी व्हरता. बसुल्या कडेन सगळें मेळटा जाल्यार आमकां बसत न्ही. कांयच त्याग ना सॅक्रिफायस ना कांयच वावर ना वावंट ना सगळें देव दिता जाल्यार मागणें कित्याक रजार कित्याक रेतीर कित्याक उतार कित्याक उपादेस पाळी जाय कित्याक वय की न्ही सांगा. आमी पाळी नासल्या वेळार आमी संवसाराचे जावन आसल्या वेळार कशें जावन आसलें तें चिंतन पळया. तशेंच जावं कशी व्हरतात की हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत पाळिल्ल्या उपरांत आमकां मेळिल्लें दायज आज आमी ताजे उपदेश पाळिल्ल्या वरी उतार पाळिल्ल्या वरी ताज्यो बसोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाल्लो संतोश आसा की ना. आमी पाळी नासलें जाल्यार ताजे बसोवण्यो आमच्या थंय जारी जातयो. निर्गमनाच्या बुकांत अवसर 23 वळ 20 तावन 25 ऐका. निर्गमनाचो बूक अवसर 23 आनी वळ 20 तावन 25 पर्यंत. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धरतलो. ताजे पयलें वयर कितें बरयलां बसोवण्यो आनी सत्राय. बसयलां पूण सत्राय दिल्या. बसयलां पूण हे सत्राय दिल्या. कसली सत्राय आतां वास ताका मान दिवन चला. ना पयलीं परतून वाचती वळ 20वी वळ. तुमकां वाटेर राखचे खातीर पळया न्ही म्हजी बसवणी तुमच्या थंय जारी जायचे जाल्यार पयलींच बसवणी केल्या तुमकां तुमच्या पयनार तुमकां तुमच्या वाटेर राखच्या खातीर. आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर. न्ही तुमी तयार केल्या सुवातेर न्ही तुमी येवजिल्ल्या जाग्याक वचूंक देवान येवजिल्ल्या जाग्याक तुमी पावच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धरतलो. देवान येवजिल्लो जागो खंयचो दोहा कतार वयमू कुवेट वयमू अमेरिका न्ही कॅनडा ऑस्ट्रेलिया देवान बसवलो जागो खंयचो ताजें राज ससनाचें जिवीत आनी तें जोडूंक तूं कशें व्हरताय तर देवान न मेरल्या एका आंजाक दुताक तुका वाट दाखोवंक
आनी उजिल्ल्या जाग्याक तुवें पावच्या खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो ताका मान दिवन चला आपशन म्हजी कुशी करता म्हाका जाय जाल्यार बरी गुड्यार सोडिल्ल्या गोरवां बरी जाय जाल्यार कडेन वेता म्हळ्यार जायना भाव भयणी ताका मान दिवन चला आनी ताजे उतर ऐका हें गरजेचें उतार आयकून गरजेचें आयकून तशें सोडचें गरजेचें न्ही उतार आयकून तें पाळचें गरजेचें देखून आमी उता तो जे हांव आयकता उता तो जे हांव सत मानता उता तो जे हांव आयकता उता तो जे हांव सत उता तो जे हांव पाळटलो उता तो जे हांव मानतलो उता तो जे हांव पाळटलो उता तो जे हांव ते ताचे उतार ऐका ताका अविधेय जायनाका जायनाकात तुझे विधेय पोवन देवाच्या उतरांक तुझे विधेय पोवन देवाच्या उपादेसात तुझे विधेय पोवन देवाच्या खुशेक तूं दाखयताय जाल्यार ताजी भासावणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता भासयला मात्र न्ही हांवें तुवें त्या भासावणेक ताच्या उतरांक पाळो दिवन ताजे खुशेक पाळो दिवन जियेल्या वेळार मात ती भासावणी आमच्या थंय सफळ जाता मुखार ऐका अविधेयपण तो बोगसूं सोना म्हजे उतार न्ही आतां सैतानाक बोगसाने आसा सांगा सैतानाक बोगसाने आसा कित्याक बोगसाने ना सैतानाक कित्याक बोगसाने ना तो देवाक विधेय देवा विरोध तरी कोण देवा विरोध उपराटता सैतान म्हळ्यार आंज देवा विरोध उपराटलो ताका बोगसाने ना तर तुका आनी म्हाका देवा विरोध उपराटतना बोगसाने आसा गी तुकाच विचार कित्याक आज आमकां विचार सारक्या वाटेन आमी आमकां चलयचे नाजाल्यार संवसारांतल्या मनशां बरी जाता देव काकूल दार आमकां काकूल दाखयता म्हणून आमी हे संवसारांतल्या मनशां बरी जेल्यार ना भाव म्हयनो सत्राय आसा देखून तो सत्राय भासावणी आनी सत्राय ही म्हजी सत्राय न्ही म्हज्या पॉकेटांतली सत्राय जाल्यार म्हाका तुमी रावया कितें वाचलें तुवें निमाणें ताका मान दिवन चला आनी ताचे उतर ऐका ताका अविधेय जायनाकात अविधेयपण तो बोगसूं सोना कित्याक म्हजें नांव ताजे थंय आसा आतां सेवाका काल जावचें म्हळ्यार देवान धाडलेल्या सेवाका ह्या देवान धाडले दुताक काल जावचें म्हळ्यार कितें देव म्हणटा म्हजें नांव ताजें तें आसा म्हजी पदवी ताजेर आसा म्हजी खुशी हांवें ताका कळीत केल्या म्हजे उतार ताका हांवें दिला हांवें ताका धाडला आतां मनीस म्हणून न्ही ताका आमी स्विकार करचे देवाचो दूत हाडलेलो संदेश आमी देवान धाडलेलो म्हूण स्विकार करीचे मुखार वास ताचें उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायलेलें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरेचो वैरे जातलो वळ्यान गे हांगा कंडिशन्स आसात भाव भयणीनो तुमी उतर आयकशात जाल्यार आनी तुमी आमी फरमायलें सगळें तुमी करशात जाल्यार तुमच्या वैरेचो वैरी हांव जातलो तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान हांव जातलो आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान आमचो दुस्मान कोण आमचो वैरी कोण तें उतार सांगता तुजो वैरी देंवसार म्हणून तें बरयलां मात्र न्ही कोणा तें देंवसार बिडार करता ते तुजे वैरी आतां बेश्टेच ऑप्शन देवाच्या भुरग्यांक संवसारांतले मनीस वैरी जायनात कोणा तें तो आतां सावल दाविदाक वैरी जालो कित्याक वैरी जालो ताजे तें आसलो देंवसार जुदास कित्याक जेसो वैरी जालो ताजे तें आसलो देंवसार पूण दावीद कित्याक सावलाचो वैरी जावंक ना ताजे तें आसलो देवाचो आत्मो आनी जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता तीं जातात देवाची कितले आसा उतार देखून कॉम्प्रोमायज ना भाव म्हण कॉम्प्रोमायज ना मिलावट नाका मिलावट म्हळ्यार समजता तुमकां
एडल्ट्रेशन नाका सत आनी फोटो दोनी सांगाता वसाना देव आनी देवसा दोगी सांगाता वसाना उजवाड आनी काळोख दोनी सांगाता वसाना मोग आनी राग दोनी सांगाता वसाना देवाचें राज्य आसा एम कोण सैतानाचें आसा आनी सर्ग कोणा खातीर तयार केला हेया तुमी वेंचून काडल्यान बोगात संतोष म्हज्या भुरग्यांक तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या पूण एम कोण आसा कोणाक माथेवस वांजेल अवसो 25 वर्स 40 आनी 1 मॅथ्यू 25:41 उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्यान पळय आतां हे निमाण्या जटतेक उजव्याक आसलेल्यान दाव्याक आसलेल्यान दोन पंगड आसात वय मू उजव्याक आसलेल्यांक तो सांगतालो ये म्हज्या राज्यांत म्हणून दाव्याक आसलेल्यान तो म्हणटालो वसा म्हणून आंजांगी कोणाक ताय ही निमाणी जटते आंजांची गिया हांगा पृथ्वीर येवन जियोन मरण पावल्ल्यांची कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार भिरांत उपजाना भाव भयणीनो आमकां सत कळी जायना जाल्यार आमकां भिरांत उपजाना आमी बरें आदारीत जाय सत पाळी जाय सताक साक्ष जाय उजवाडाक साक्ष जाय आमी देवाची भुरगीं जावन देवाच्या राजाक आमकां आमी तयार करीत जाय आमी देवा विश्वासी रावत जाय कितें वाचलें 41 उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्यान देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान पळय आतां देवसाराक आनी ताच्या दुतांक प्लस हांगा वसा तुमी कोण देवसाराक काल जाल्ल्यान देवसाराक आनी ताच्या दुतांक म्हूण तयार केला एम कोंड पूण हांगा कोण देवसाराक काल जाल्यात देवसाराची वाट चल्ल्यात देवसाचे कुशे काल ती मान तांकांय धाडलां त्याच जाग्यार देवाचो हिंड ल्हानसो देखून हांगा म्हणटा ल्हानशा हिंडा भिये नाका सर्गींचे राज दिवंक बापान कुशी व्हेल्या पाटी येवन वास मुखार तुमचे आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा सर्गी सरानात तसलें दिरवें पुंजाया हांगाची आस्त कितें करा म्हणटा जेजू तुमचे आस्त विकून दान धर्म करा म्हणटा पोरण्यो जावन पिंजानांत तसल्यो चिरयो करा हांगाच्या संवसाराची खंयची आस्त खंयच्या चिरयेंत ती बदल्यार त्यो चिरयो कितें जातात पोरणे जाता वय मू संवसाराच्यो खंयची आस्त बदीक दिरवी खंयच्या चिरयेन घाला खंयच्या बॅगान घाला खंयच्या सुटकेजीन घाला खंयच्या काल्या म्हणटात लोंकडाच्या बॉक्सान घाला पेट्यान घाला कितें जाता पिंदून वतात वय मू सर्गींची देणी तुमी ह्या चिरयेन घाला ती चिरी पिंदून वताय सांगा मोग म्हणल्यार दिरवें या काळीज म्हणल्यार चिरयेन घाल्यार हे काळीज म्हणल्यार चिरी काळीज म्हणल्यार चिरी पिंदून वताय या पोरणी जाताय आज आमी संवसारी वस्तू मोलादीक वस्तू खंयच्या खंयच्या बऱ्या बऱ्या पेटेन गी लोकारांत गी आनी खंय गी बाबा अर्थ वो सर्गेची देणी शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत जाणवाय गिन्यान समजोनी सगळें स्वर्गाक देवाक संबंद जालें देवाचें व्यक्तित्व देवाचो कितें म्हणटात सैम कसो जेजू तें आसलो तशें तूं आनी हांव आमी पुंजयता तर थंय कितें म्हणटा थंय सर्गी सराना तसलें दिरवें पुंजया सराना पळय आनी चिंतून पळयता ह्या दिरव्यांक अंत आसा मोगाक अंत आसा सताक अंत आसा उजवाडाक अंत आसा शांतीक अंत आसा काकुलतीक अंत आसा ही दिरवी म्हणटा ही दिरवी पुंजल्यार मात्र कोण आतां ती दिरवी आयल्यात आमी आयकलां न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे खंय तावन येता ऐका हरी एक उत्तम दान हरी एक उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे एक संपूर्ण देणे सर्गीं तावन येता सगळे उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देवून येता आनी ही देरवी तुवें पुंजल्यात सर्गीं तावन आयिल्ली ती देणी तुका खंय व्हरतात सर्गाक व्हरतात संवसारी तुमी देणी आपणाल्या ती तुका खंय व्हरतात खंय तावन आयल्यान थंयच व्हरतात
तुझी कुडूच तूं दिरवे म्हण तुजी कुडीची तूं कितें जागृत काय घेताय तर कूड खंय तावन आयल्या मातयेत तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तूं कालीस खंय वेतली कूड मातयेक वेतली. आतां संवसारांतल्यो सर वस्तू भांगार या तुजे काळें रुपें यार खंयची मोतयां खंय तावन आयल्यात तुजें ऊस तर खंय तावन आयलां हां तुजें कितें घालच्यो वानो शूज खंय तावन आयल्यात तुवें बांदिल्लें वॉच खंय तावन आयला तुजें मोबायल खंय तावन आयला सारका तावन आयलाय खंय तावन आयला थंयच वेतले म्हणजे कितें सरकार तावन आयला सर्गी तावन येता जे बेताची सर्वांग दिता जेजो जिवेताची सर्गे धावून येता जिवेताची सर्वांग जेजो महात्मे सर्गातावन आयिल्ले वर्तें देणे कोण जावन आसा जेजू आनी जेजू सर्गात चडोवन परत्यान दिल्लें वर्तें देणे कितें जावन आसा पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्म्यान दिल्लीं देणी कितें जावन आसात पळ्या न्ही बाब आनी तुका देवान रस्ताना दिल्लें वर्तें देणे कितें जावन आसा वडोली आमी गायलें देणे न्ही जिवे देणे देवाचे सड आनी सड मोला जिवे देणे देवाचे सड आनी सड मोला जिवीत मोगाचे जिवीत कुरपेचे जिवीत नागते बाळचे जिवीत मोगाचे जिवीत कुरपेचे जिवीत ससनाक ते बाळचे जिवीत देणे देवाचे सडान सड मोला खंय तावन आयला कोणा तावन आयला आयचे राती तुजो जीव हांव तुजे लक्ष विसारचो आसा हय मू जीव खंय वेतालो आनी तुवें पुजयल्लें खंय वेतलें तेका मुखली वळ सांगता आं सर्गी सरानात असलें दिरवें पुंजया पुंजया तें सोर सरशी येना सणस कांतोन विबाड करिना कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें आज बांबेन कालच्या दिसा सांगलां पाटलाव करी जाल्यार तुजें दिरवें कोण कितले दाखले दिल्यात काल त्या मोतया विशयांत हिंगे आसले सगळें विकून तो गादो जागो मोलाक घेवन ते दिरवें पुजोवचे खातीर तरी आतां तुका म्हाका आमकां वर्तें मोलादीक दिरवें कोण हां जेजू तुजें दिरवें जाल्यार जेजू खंय आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें जेजू तुजें दिरवें वयतर खंय जेजू आसा थंयसर तुजें काळीज आसतलें मोरी तुजें दिरवें जाल्यार खंय मोरी आसा थंयसर तुजें दिरवें आसतलें सांत तुजें दिरवें जाल्यार खंय सांत आसा थंयच तुजें दिरवें आसतलें एक सेवाक तुजो दिरवो जाल्यार दिरवें जाल्यार तो थंय आसा थंयच तुजें दिरवें आसतलें ह्या स दिरव्यां पैकी वर्तें मोव मोलादीक दिरवें कोण देखून आतां त्या जेजू विशयांत मुखले देवाचे उतर कितें सांगता आयका तें कितें बरयलां जागृत साकर तें दिरवें सांबाळूंक आसा होगडावं ना तें दिरवें सदांच तुजें कन्न घेवच्या खातीर जागृत साकोर जावन राव जिये म्हणून देवाचे उतार उलोवप दिता आनी कितें म्हणटा तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन दरा जिवे पेटोवन दरा होराता मेळचे खातीर 5 बुदवंत कितें जाल्यो त्यो देडयो परत केन्ना येता म्हूण कळीत आसो न्हू दिव्या संगी तेल घेवन तयार आसले वय मू पूण आनी 2 आनी 5 जाणां बुद नातिल्ल्यो कट्टी काणगेन बसल्यांत तेल नासतना तशेंच हांव नजो म्हणटा कितें हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार आपलो धनी पाटींक घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया पळयन की त्यो 5 बुदवंत कश्यो तयार आसल्यो होरेत आयलो म्हणटाना तक्षण उठल्यो दिवे पेटयले आनी होरेता सांगता भितर गेले वय मू हांगाय देवाचे उतार सांगता तुजो धनी दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया तक्षण एक वॉचमॅन म्हळ्यार सेक्युरिटी म्हळ्यार तसो आसाची
हांगा बेल मान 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 तूं न्ही आसाय थंय दोळे गोश्टून गोश्टून जायगी नाका म्हण येता जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुका दवरता ते थंय सांगा गेट आवट म्हणटात. पूण दोनी येवच्या पयलेंच तुमगे ल्हानसो जिवो दाखलो दिता. अरे का ब्रेस्तारा संजेर शुक्रारा संजेर हांव ट्रिनिटीक वेता कित्याक तुका न्ही एक हांगा रित्रे कापून हाडचे खातीर दुसऱ्या दिसा काळी. आनी हांव थंय पावतना पावच्या पयलेंच थंय गेट उक्ती दवरून रावता. कोण पयलीं आमचो सुलेमान आसलो सुलेमान तो आज काल गांवाक गेला पूण आतां आमचो सिमोन आसा. पूण तो ताका कामाक दवरलो फाटल्या रुमान बसला मोबायलार आसा उलोवनूच आसा हांगा गेट बंद आसा पी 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 करनासा कितें जाता सांगा. राग तुका आगी म्हाका येता. एक दीस जालें 2 दीस जाले हरयपटी तशें गेलें गेट आवट तुका हांगा बरें समजता तुमकां. पूण तें तशें नात. हांगा रेतीर जावन थंय 5 वरां भितर पावच्या पयलेंच गेट दोनी उक्त्यो दवरून थंयच आसात राखून जिवो जिवो दाखलो. हांगा देवचें उतर तें सांगता दोनी दारार बडयतना तक्षण हांगा सोम्याच्या सेवेन परत तक्षण जायगी नाकागी म्हणून न्ही भाव भयणीनो. कित्याक जेजू तुजें दिर्वे म्हणटना जेजू खातीर तूं उठताय तक्षण रेडी जाताय तक्षण पावताय तक्षण गायन करताय तक्षण. समजायचें तुमकां. हें पळयता हांव पळयना देव पळयता. तुजी उर्बा कितली तुजी कितें म्हणटात तुजी उमेद कितली तुजी सुडसुडाय कितली. देखून तांकां दिला जागृत साकोर म्हणून वास मुखार. तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरें तुमी जाया ती वापार साकराची वापार म्हळ्यार जेजूक मेळोंक जेजूक बेठोंक आमी केन्नाय तयार आसाचे एवर रेडी. बॅटरी कान घेवन न्ही एवर रेडी केन्नाय रेडी. तो सकाळी येवन दी 2 पार येवन सांजेर येवन राती येवन मध्यान रात्री येवन दी ना पांथ्यार येवन दी तुमी तयार आसूंक जाय. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येत गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनूच रावता. आतां तुमकां सांगचें न्ही कोणेय म्हाका मेळूंक येता म्हळ्यार म्हाका सांगना तो सांगता 2 आनी 2.5 वरां भितर येतात म्हणून. हांव म्हज्या रुमांत वचून बसल्यार ही आयल्या म्हाका कळटा. आतां 2-3 हप्त्या पयलीं आमची सेलीन माय तिणें म्हाका फोन केलो फादर ती येवन मेळोंक जाय तुमकां. जायत हांव आतां 2 वरां भायर सरता 2:30 पावता म्हणली बिरमत. जायत जेवण जावन हांव रुमाक गेलो 2:30 पावता की या पावना म्हाका कशें कळटा. हांव रुमान बसल्यार देखून हांव थंय तूं बाल्कनींत जुलाचेर बसून आसलो तिका राखोन आसलो. ती आयली म्हणटाना पळयलें तिका हांव दिसूंक ना आनी गेलो बागेल काडून ते गेटी कडेन तिजे खातीर राखोन रावलो. हांव आयली म्हूण कशें कळ्ळें फादर तुमकां म्हणाली. हांव आयली म्हूण तुमकां कशें कळ्ळें फादर. कळ्ळो ना बाये तुवें सांगिल्लें न्ही इतल्या वेळार पावता म्हणून. देखून तुवें म्हज्या खातीर राखचे बदला हांव तुज्या खातीर राखोन रावलो म्हळें हांवें तिका. खाली धाकलो दिवसो थिका म्हणून न्ही कोणी आयल्यार कोणी म्हाका अशें टायम दिल्यार येता म्हणून जाल्यार एकच CC कॅमेरान तो पळयता आयली न्ही म्हणून ना जाल्यार हांव खंय खंय आसून ती येवन हांगा राखती जाल्यार म्हजोय वेळ पाड तांचो वेळ पाड. हांगा देवाचें वता तें सांगता मोद्यान रातीर खंय गेला धनी खंय गेल्लो धनी लग्नाच्या जेवणाक. तो लग्नाच्या जेवणाक गेला म्हणून तो गट्टू खावन पिवून येतलो लोकोन येतलो. हांवें कित्याक ताका गेट उक्ती करची म्हळ्यार जाता. तो कितें म्हळ्यार धनी हांव कोण तो सल्या मनशाक सयत लग्नाच्या हाका संभ्रमाक गेल्ल्या धन्याक सयत एक साकोर असो राखोन रावता तर ऐका. आपलो धनी पाटी येताना जागे रावून तयार आसात ते साकर बागीस सय. खरें तुमकां सांगता धनीच आपल्या कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन हांव जेवण आयला रे बाबा पोट भरून जेवण आयला तूं म्हज्या खातीर राखोन आसाय जेवी नासतना राखोन आसाय केदोळतान तो राखोन आसाय म्हणून धन्या कळटा गे ना
म्हज्या खातीर हो विश्वासी साखर राखून रावला, बुकेन राखून रावला, तान येवन राखून रावला म्हणटना हांगा देवचे उतार सांगता तसल्या साकराक दोनीच कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन असले साखर असले तसले धनी आसूंक साध्य भाव भयणीनो. आनी आमी अशा साकरां बरी आमी आमच्या धनयाची कोण तो धनी जेजूची सेवा करता जाल्यार थंय तुका जेवणाक बसयतलो, कामार बांदून तुकाय जेवण वाडटलो. नाका की तुमकां आंगणी जाल्यार थंय देखून आमी सर्गींच्या राजा आपोने आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. सर्गींच्या राजा आपोने आयला, सकड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक आपयला, व्हड जेवण केला. आज कितलें तुका आनी म्हाका आमकां शिकोवंक आसा पळया. जेजू खातीर राखून रावताय तर तो वेळ तूं विबाडी न्हय भाव भयणी. मुखार जेवणाक बसून मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकर बागीस सय. पळय मोद्यानेर फांत्यार म्हणटा तुका कितें समजता तो वेळ कितें न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू वय की न्ही. मनीस जाल्यार हर एकल्याक मोद्यानेर ह्या फांत्यार न्हिदेंत फिक्स वेळ वय मू. त्या वेळार तुजी न्हीद कळोवन तुज्या धन्याक तूं राखोन आसाय तर कितें जातलें वास ते साकर बागीस सय. तसले साकोरी बागीस देखून हांव केदाळें तुमी तुमच्या गमानाक व्हरतात गे ना हांव नेना, पूण म्हाका कोणी मरणाची खबर सांगलेल्या वेळार हांव तो वेळ नोट करता. आतां त्या दीस भाव आमचो क्लिफर्ड सरलो ताणें सांगलें मोद्यान रातीर 12 जावन कितले मिनटां म्हणून म्हाका टायमींग दाखयलो. आमचो जेमबाब सरलो मोद्यान रातीर 1 वरार. तशें आमची चुचू माई सरली 1.5 वरार मोद्यान रातीर. तशें म्हणटाना आमी केदाळे मुतीक वरचें, कोणी 4 वरार सांजेर, कोणी सकाळीं पंत्यार, कोणी दनपारां अशें म्हणटाना आमी वेळ पळोवंक. आनी कोण राती अंतरल्यांत पळय 6 जाण म्हज्या मतीक आयला कोण हांगा मागण्यांत आसलीं, कोण जायतीं वर्सां मागण्यांत आसलीं, देवाचें उतर आयकोन आसलीं, ती केन्नाय तयार म्हणल्यार बरी. मोद्यान राती तो आमी सकट न्हिदोन आसा. जेमबाब अंतरलो त्या घडये ना आमी नाका ना शरणाक ना लाल्ला कोणाकच खबर ना. मागीर कितें पटी तांकां जाग जाता ना हाका जेजून उठोवन कितें उखलून व्हेला. समजायचें तुमकां कोण तयार आसात त्या घडये तयार आसूंक जाय. तुवें हांवें आमी मोद्यान रातीर पांत्यार तसले मरण जोडिल्ली भागी भाव भयणी कोणाकूच त्रास दिनासतना. कोणी उठात जय कितें उदक घालीचे तोंडांत. पोर एकलो भाव म्हाका येवन विचारता आनी म्हाका सांगता फोनार, मम्मी सरली फादर, माय सरली फादर, काल सरल्या, आज वेता हांव तुज्या तोंडांत हांवें उदक घालूंक आसा गी म्हूण म्हाका विचारता. मेल्ल्या उपरांत जाल्यार मेल्ल्या उपरांत कोण तोंडाच्या तोंडांत उदक घालता रे. काणी न्ही परच्या पर जाल्ली घडीत आमी उदक घालून कुत्राकता. अयो मोद्यान वेळार गेल्यार गो अयो उदक घालचें म्हाका भाग मेळोना म्हूण. पूण तो अंतरला तो धन्याक मेळोंक सोम्याक मेळोंक तो तयार आसा आनी तो सोम्या सोय्यांक गेला तो भागी. असले आयकता न्ही भिरांत दिसता न्ही मोरना विशयांत एक उलयनाकात फादर. म्हाका आनी चड आनी चड मोरना विशयांत तूं उलोवंक तयार केला सोम्यान जाणान कितें तुमी कित्याक म्हळ्यार तातूंत सगळ्यांक तयार आसूंक जाय. उरल्याची तयारी तुमी करतात आमी ताका तुमकां वाट दाखोवची गरज ना. तसलो साकर भागीस सई उडास्तवरा सोर अमकेच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो
आणि आपल्या घर पडूंक तो सोडतो ना. ही हस्त सांबाळूंक आमकां जाय. सीसी कॅमेरा जाय, आनी कसलें डॉबरमॅन जाय, आमकां आल्सेशन जाय, आनी कोणी जाल्यार वॉचमॅन जाय, नायट वॉचमॅन जाय. संवसार ही हस्त सांबाळूंक बाबा कशें सांबाळटा पळय आमी. आतां मात्र न्ही, गेटीक आप पडल्या परत काल्यां सायरन जाता. हांगा बेल मारतना थंय सायरन जाता. 6-12 वर्सां पयलें आमी ते रेती दिवन आसले हांव, तांणी घर बांदिल्ल्या वेळार तांणी सांगिल्लें कोणी कॉल बेल मारल्यार सगळ्यो लायट पेटतात खंय, बायले भितरले सकट सो रावताय. तशेंच जेजून तुज्या आनी म्हज्या काळजाचें बेल मारतना आमचे लायट पेटले जाल्यार तुजे दोळे उक्ते जाले, खाण उक्तें जालें, तोंड उक्तें जालें, हात पाय सडील जाले. ओ रेडी रेडी रेडी, रोसाक वचूंक रेडी, ह्या रेस्परा वचूंक रेडी, ह्या खंयच्या काजाराच्या हाका वचूंक रेडी जाल्ल्या बरी. कसली सेक्युरिटी पळया न्ही संवसारी वस्तू राखच्या खातीर. अमक्याच वेळार चोर येता आमकां कळयलें जाल्यार घरचो दोनी कितें करता? तो खंडीत जागो रावतो. खंडीत जागो रावता आणि आपल्या घर पडूंक तो सोडतो ना. ती आस्त सांबाळच्या खातीर, घर सांबाळच्या खातीर जागो रावता. तिगून ससनाचें जिवीत वडोल सांगलें न्ही, आमच्या आवक 100 वर्सांच्या आवक एका दिसाक सरी केलें वडोल भावान, आनी सर्गीचें कितें आवक 100 दिसांक सरी केलें. तर खंयचें चड म्हत्वाचें? तर तें कितलें आमी जागृतकान सांबाळूंक आसा. तसलो साकर बागीस देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशां पूत येता. आतां देवाचें उतार हें सकट येदोळ पुरो आयकल्लें. तुमकां तयार करूंक, तुमकांच तुमी तयार करूंक न्ही, हेरांनी तुमकां तयार करूंक. इगर्जे व्हरतना, पोंडाक व्हरतना हेरान तुमकां तयार करतात. न्हाणयतात, न्हेसयतात, पेट्यान दवरतात, पोलांक घालतात, आनी कालें पूग दाखयतात, आनी परतून परतून तुवालो घेवन थंय बसोवन पुसतात. बाबा एक पळय जाणा न्ही, पण ही तयार आहे, सर्गाक वेची तयार आहे. देखून मुखार आमकां सांगलां मनशापोत येतालो तेन्ना तो चिंतेनातले घडी येतालो खंय. देखून सकाळीं येतालो दोन परत जायते आमकां दाखले मेळ्ळे की ना. मोद्यान रातीर येवंक पुरो, नाजाल्यार पांथ्यार येवंक पुरो, चिंतेनातले घडी येवंक पुरो. देखून हांवें तें कंतार केलें, नेनावनी मानी ती घडी कशी येत, मोरणाची ती वोडी. नेनावनी मानी ती घडी कशी येत, मोरणाची ती घडी. कसो हांव मरतलो, कसो संसार सांडटलो, कसो हांव मरतलो, कसो संसार. कोणाक कळीत आसा? काल आनी एकलो तरणाटो, 26 वर्सांचो तरणाटो, तो येतालो ताज्या बायकार हांगा मोडाक गप्पास भाऊ गेला, स्कुटीत गेला गेला ते रावयल्या ट्रका फाटल्यान मारना थंयच खलास. कशें केन्ना सांगूंक जायना भाऊ, केन्ना येवं दी, कशें येवं दी. देवडान खात सोडिल्ल्या बरी. हांव म्हजी खूट सोडून वता म्हणलें एक तयार आहे. दिवड खात सोडटाना फाटीं पळयताय, ओ म्हजी कात गेली म्हणून सांगा. तशें देखून हांवें तेका आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयांतळा रावलो रावलो, जडतेक उबो रावलो, शिक्षक उबो रावलो. आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयांतळा रावलो रावलो, जडतेक उबो रावलो, शिक्षक उबो रावलो. हेंकां तर उडास जरा मात निमाणे घडी उबोंक आसा. उबोंक आसा की ना? कोणी कोणाक कितें रावंक जायना. तेदळ आमचो भाव एंड्रू म्हणटा वसूंक आसा म्हाका, वसूंक आसा, वसूंक आसा म्हाका एका दिसा म्हणून. दिसाक गिराती कोणाक तुमकां आसूंक येता. केदाळा येवन दी. देखून त्या खातीर मुखली वळ कितें सांगता, वयर कितें म्हटलां, विश्वासी विश्वासी आनी अविश्वासी. तुका एक चॉयस आसा, एक विश्वासी राव नाजाल्यार अविश्वासी जा. संवसारांत मनीस आसात
विश्वासी रावले आसात सोम्याक अविश्वासी जावन जिवचे आसात. देखून विश्वासी साकोर आनी अविश्वासी साकोर हांव कोण विश्वासी की अविश्वासी की म्हाका असं विचारूंक जाय. ऐका तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो सोम्या ही ओपार तूं आमकांच की हेर समेस्त की म्हूण सांगताय. ल्हानशा इंडा म्हूण हांकां सांगलां विसरालो पळय वो सुरू केल्लें खंय ल्हानशा इंडा आनी वो पळय पेद्रू म्हणटा आमकां सांगून आयले न्ही आमी मरना न्ही. हांगा दोग जाण येताले पयले रितीरेक. व्हडलो भाव धाकट्या म्हणटा हांव मरणार हे तो कशी मिस्त्री वचचे म्हळ्यार भिरांत खंय व्हडल्याक. देखून धाकट्याक तो म्हणटा हांव मरना तूं मरताय बाप बाय सगळीं मरतात हांव मरना म्हणून. थोड्यांक तशें आसा न्ही तुमच्या मतीन ना दुसरें ना जीव आसतना ना. देखून हांगा पितृ देंत म्हणटा ही वोपार आमकां सांगताय की हां कोणाक सांगता. ऐका सोम्यान जाप दिली तर दनियान आपल्या घरदारांची कबाडदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार फोड मेजून दिवंक न मियारलेलो पातये नेसो आनी बुद्वंतो कारबारी म्हळ्यार कोण तो. दनियान कितें दिल्या कशें कारबार कोण दिला घरदाराची आनी कुलकारांची. देखून मॅनेजर घर सांबाळूंक आसा जागो सांबाळूंक आसा आनी ते काम करतल्या रेड्यांक सांबाळूंक आसा. मागीर लास्टाक तुमकां आयकूंक मेळटलें कोणाक चड दिला ताचे तो चड विचारतले. तर हांगा जबाबदारी म्हाका दिल्या तर ताच्या राजा खातीर वावर करूंक मात न्ही ताच्या राजांत आसल्यार तुमची जतन करूंक तुमकां सांबाळूंक या तुमकां तयार करूंक. देखून डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी. शिकोनदारांक डबल रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा ताची सेवा करतल्यांक दोट्टी रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी आसा. आनी कसलो साकोर जायची ताणें म्हळें त्या वेळार आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम कर आसलोलो साकर बागीस सय सत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारबारी करतलो. हाजे पयलीं आनी एक वोपार तुमी आयकलें एकल्याक 5 एकल्याक 3 एकल्याक 1 तायलंतान दिल्लें पळय मू 5 असल्यान कितें केलें आनी 5 गर्ल्स येयली ते 3 आसल्यान आनी 3 गर्ल्स येयली 1 आसलेल्यान पूर्ण दवरलें. 5 असलेल्याक आनी 5 शहरांचेर अधिकार मेळ्ळो. 3 आसलेल्याक आनी 3 शहरांचे वय मू पूण पूर्ण दवरलेल्याक नश्ट्या म्हणालो. तुवें म्हाका नश्ट केलो नश्ट्या म्हळ्यार तुवें म्हाका नश्ट केलो. तुका हांवें देणी दिल्यात ताल्यांतां दिल्यात तुका हांवें जन्माय दिल्या तुका हांवें तें कितें दिलां बरी भलायकी दिल्या तुका हांवें वेळ दिला तुका हांवें सर सावल्यात दिल्या हें सकट खाण घेवन बसलाय तुज्या खातीर म्हज्या खातीर तुवें कांय करूंक नाय. समजता. देखून हांगा थोडे फाटी जावं पुरो हांव उलो दिता पुरो ताळो म्हजो जावं पुरो उलो तो दिता जावं पुरो तुमकां सेवेक. देखून हांव असल्या साकराक पळयतना धनी कितें म्हणटा कितें म्हणालो आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम कर आसलोलो साकर बागीस सय सत हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारबारी करतलो. सगळे आस्तीचो कारबारी फूल रेस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक तो विश्वासी देखून तो साकोर धन्याक विश्वासी ताच्या जबाबदारीक विश्वासी ताका दिल्ल्या कामाक तो विश्वासी. देखून जितले आमी सोम्याक विश्वासी रावता भाव भयणीनो तितलो आमी ताजो आदार आशिल्लो करपाक जोडटा. मात न्ही तो तुका आनीकी चड आनी चड ऊंच कामा खातीर विंचता. ल्हान संगतीन तूं विश्वासी जाल्यार हांगा साबार दाखले तुमच्या दोळ्या मुखार आसात न्ही. खंयगी लोकां मदें बसून आसल्यां खंयगी अप्रूप येवन साक्ष दितल्यांक मागीर तिक्के उठोवन इल्लें मागणें करतल्यां ताजे उपरांत इल्लें वयर येवन एक कंतार म्हणटलें ताजे उपरांत इल्लेशें येवन हांगा बावडतेचें साक्ष दिल्या उपरांत समजता. देखून तुजी उर्बा तुजी उमेद तुजी जबाबदारी तूं कशी दाखयता ताका मानवाच्या रितीन तातूंत तुका आपशंत कोणी वयर येना भाव भयणीनो. आतां साबार जाण सेवाक आसात आज तांची सेवा देवान आशिर्वादीत केल्या कित्याक ते देवाक विश्वासी राविल्ले देखून ते देवाक विश्वासी रावल्या वरी जायत्या जाणां देवान विसलां ते काले म्हणटात जाय गी नाका गी खावन जेवण व्हडलें पोट कर पोट व्हडलें दलकें कर कळटा न्ही तुमकां बाना तें
पोट ना तांकां चलोवंक जाता ना ते हेरांक चलयतात. देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सत आमकां दिली ल्हानशी जबाबदारी. देवाक मानवाच्या रितीन तूं ती जबाबदारी पाळताय तर सगळे आस्तीचो कारभारी करतलो. पूण तो नौकर म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आळशी रेडो तूं म्हजो धनी येवंक तो आज गेला एका म्हयन्याच्या रितीर मागीर थंय वचून तो आनी 2 म्हयने रावता म्हाका कळीत आसा. तो पाटी येता आनी 3 म्हयने उपरांत पळया 3 दिसां पयलें तण काडूंक गी आनी घालें गी 1 किलो ग्रीस घालूंक गी आनी घालें इल्लें जाण पुसूंक गी. हांव तुमकां बायलेय दाखले दिवचे तशें जावंक नजो तुका आनी म्हाका आमकां. पण आनी एकलो आसा कितें म्हणटा तो साकोर विश्वासी साकरा विशयान तें आमी आयकलें. आतां अविश्वासी साकरा विशयान कितें म्हणटा देवाचे उतार म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आसा म्हणचे वेळ आसा साबार पुटी आमी पाटींग घालता फाल्यां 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 म्हणून आनीक वेळ आसा न्ही शिकचीं भुरगीं आनीक वेळ आसा न्ही काम दिल्लें करूंक आनीक वेळ आसा न्ही. तक्षण आवडल म्हणलें हांवें तक्षण आमी आयकलें तक्षण तूं मोबायलार आसाय कोणी कितें काम सांगलें मोबायल दवरलें आनी तक्षण जायत म्हण पुसून रावलो थंय हांगा स्टवाचेर दवरलां कुंडल्यांत इतलें रांदून स्टव पेटोवन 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 हांगा पुसून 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 आसा सगळ्यांक कितें जालां करपन करी जालें. हो बरें समजालें तुमकां. ह्या दुसऱ्या अविश्वासी साकराक ताका सरी करीत केअरलेस म्हणटा आमी इररेस्पॉन्सिबल म्हणटा आमी आसात अठराशी केन पिंगान जाय गी नाका गी म्हणून. तस जाल्यार साकरा विशयांत ताका कितें राखोन आसा आयका आपल्या साकरा साकरणींक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सडता पर्यंत पिवन पडात जाल्यार साकरांक साकरने कुलकारांक तो कश्टीता मात्रणी खाता पियेता आमाल पियोन कितें करता पिवन पडात जाल्यार पडटा त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातल्या घडये येतलो आनी धनी आयल्या वेळा पडला पिवन धनी ताका बरें करून उकोल व्हरतलो बरें करून बेड्डार न्हिदयतलो बरें करून ताजें काल्यालें बरें करून ताका नानू पुराय बरें न्हेसयतलो न्ही पिवन पडला धनी कितें करतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका टारयतलो. अविश्वासांची गत म्हूण बरें लां थंय अविश्वासांक गत आसा तांची गत कितें उडोवन हांवें तुमकां सांगलें परतून वाचती वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 33-34 या 32 तान वाच मॅथ्यू 18:32-34 वाच. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवन लावन म्हळें नसत्या साकरा नसत्या म्हणालो ताका तुवें म्हजे लागीं परत लय देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या संगती साकराची दया करी जाय आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो आपणाक देवे आसलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलें. रागान पेटलो सगळें देवें रीण फारीक करता पर्यंत ताका कासाब्यांच्या कासाबी म्हळ्यार करता तुमकां कळलो कासाप्पी रे तूं म्हणटात म्हळ्यार दोळ्यांत रगत नातलो धारून खालचाचे हारामी आनी कितें रागिश्ट मात्र न्ही रावडी म्हणयत गुंडा म्हणयत दोळ्यांत रगत नातले खातरचे कट थ्रोट म्हणटात इंग्लिशांत. तशें हांगा ह्या साकराक कितें करतलो कठीण शिक्षक ताका शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासांची गत ताका टारयतलो. अविश्वासांची गत म्हळ्यार शिक्षा कठीण शिक्षा जाणा आसोनी पळय मुखली वळ सांगता धन्याची खुशी जाणा आसोनी तूं तशें करताय कठीण तुका मार कठीण शिक्षा आयक आपल्या धन्याची खुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक तयाराय करिना तसल्या नौकारा देखून हांगाय देवाचें उतर आयकलां पण आमच्या धन्याची कोण तो धनी आमच्या धन्याची खुशी जाणा आसोनी ती पाळूंक आमी फाटी सरता तर तयाराय करिना तसल्या नौकाराक मारून बडयतले.
पूण आपल्या दनयाची कुशी नेणा आसून पूण कोणी आयकी कुशी नेणा आसली पूण ताणें कितें वायट केलां कितें चूक केल्या तर ताका इल्ले जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले कित्याक जाका चड दिला ताचे लागचे चड घेतले पळया जण आसलो कुशी जण आसल्याक कुशी जण आसोनी ती कुशी पाळी नातल्या कठीण मार वय मू पूण नेन आसल्या की ताकाय शिक्षा आसा ताकाय शिक्षा आसा कोण कठीण आसचें ना तितलें देखून कोणाकी जावं दी सदांच धन्याक विश्वासेर रावूंक तुका आनी म्हाका आमकां देव उलो दिता देखून तो हांगा निमाणी वळ कितें सांगता 48 पूण आपल्या दनयाची कुशी नेणा आसूनी जर कोण शिक्षा फावो जावचे तसले करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले आनी कित्याक जाका चड दिला कोणाक चड दिला ताचे लागचे चड घेतले होय की न्ही हांवें ती ओपार तुमच्या उडासा काडली 5 दिल्यांनी आनी 5 केले चड वय मू 3 दिल्याक होय आतां हांगा थोड्यांक तुमकां इल्ली उर्बा दिल्या ती इल्लीशी उर्बा दिल्ल्यांक हांगा वयर हाडल्या सांगा थोड्यांक आनी इल्ली उर्बा दिल्या आनी इल्ली कुरपा दिल्या आनी जानवाय दिल्या तुमकां सकयल बसयल्या खंय हाडला समजायची कोणा चड दिला ताजे तावन आतां म्हाका जायतीं देणी दिल्यान म्हळ्यार म्हज्या खाल्या म्हज्या गर्वा खातीर खातीर सर देणी हर एक देण हांवें ताज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक आसा आनी कोणाक एकच दिलां जाल्यार तेंय तुवें ताच्या खातीर गळसूंक आसा जावं पळय म्हाका दिल्ली इतली आसा देखून सगळीं हांव ताच्या खातीर गळसयता त्या बरी तुका गळसूंक जावची ना कित्याक तुका दिलां थोडेंच चड दिल्ल्यांक हांव चड विचारतालो आनी जाका अदीक चड दिला आनी कोणाक अदीक चड दिला ताचे लागचे अदीक चड पाटी विचार आतां जबाबदारी म्हणत पळय जस्ट एक जबाबदारी म्हण वय गी कार्यकर्ता म्हणटात कार्यकर्ता म्हळ्यार कळ्ळें पार्टी वर्कर्स कार्यकर्ता वय तांची जबाबदारी कितली मागीर लोकल लिडर आसा ताची जबाबदारी कितली पार्टी वर्कर्स निवडगी न्ही लोकल लिडर आसा ना ताजे उपरांत जिल्लाध्यक्ष आसा ताची जबाबदारी राज्याध्यक्ष आसा ताची राष्ट्राध्यक्ष आसा ताची तिसगी आनी की हें समजाता तुमकां देखून सोम्याच्या शेतान ती तशेंच भाव भयणीन देखून आज हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यान आमकां दिल्ली ती कितें आसा देणी गी या जानवाय गी आमी खंयच्या विश्वासपणान आमी ती गळसिता देखून हांवें ते कंतार केलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता आतां देवाक आमी विश्वासे रावचे जाल्यार भाव भयणीनो आनी देवाचेर आमचो भावार्थ आनी थीट जायचे घट जायचे जाल्यार देवाच्यो बसवण्यो आमी उडासा काडचे मात्र न्ही त्यो बसवण्यो कश्यो ताणें जारी केल्यात ते तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा केन्ना आमचो भावार्थ घट जाता तीर्थ जाता आनी गूण जाता देखून आमच्या विनोवणेच्या मागण्यान अर्दो घंटा आमी बसवण्यो उडास करता कित्याक त्यो बसवण्यो उडास केल्ल्या वेळार आमचो भावार्थ त्यो बसवण्यो कितें जाल्यात जारी जाल्यात की ना ते आज आमी आयकतले आयच्या पयल्या वचपांत आयका जन्माच्या बुकांत वचून 18 वर्ड सो कितें म्हणटा बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 18 वर्स 6 18:6 ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली कित्याक आपल्या कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन ताणें धैर्य घेवंक जाय आसलें खंयची ती रात आनी कावूड आसा कितें वाचलें ती रात आमच्या पुर्वजांक फुड्यांच कळीत केल्ली खंयची ती रात पास्काची रात उतरोवणेची रात सुटकेची रात तांच्या गुलामपणांत देवान तांकां भायर हाडची रात इजिप्तांत तांकां भायर काडची ती रात आमच्या पुर्वजांक ताणें देवान पयलेंच कळीत केल्ल्या प्रमाणे जालांगी ना घडलांगी ना तरी बसयल्लें देव आमी वचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 3 वर्ड 7 कितें म्हणटा ती पयले वास निर्गमाचो बुक अवस्वर 7 वर्ड 3 या 3 वर्ड 7 सॉरी अवस्वर 3 वर्ड 7
आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां हांवें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली भोव हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडूंक आनी दूद आनी मोव वळटा त्या सुबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या हित्तीतांच्या आमोरीतांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयलां. पळय न्ही गे तें देवाची योजन देवाची कुशी वय मू जारी जाल्या की ना केल्या की ना देखून जें कितें पुर्वजांक देवान कळीत केल्लें आतां वास सोवी वळू ती रात आमच्या पुर्वजांक फुडेंच कळीत केल्ली कित्याक आपणे कसल्या सपुतांचेर विश्वास दवरलो म्हूण जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें. पळय न्ही सपुतांचेर बसावण्यांचेर हांवें आनी तुवें आमी धैर्य घेवंक जाय. देखून वडोला आमी केलें बसवण्यांनी सत्राय वय मू बसवण्यो मात आमच्या उगडासाक आमी हाडल्या पावना त्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जायचे तर कितें जायचे आमी सत्राय घेजे त्यो बसवण्यो आमी कितें ताजे उपादेश पाळूंक खुशी पाळूंक त्या जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सो ताज्यो बसवण्यो खऱ्यो जातात. आतां मुखली वळ वास 7वी वळ तुजी पर्जा प्रामाणीक मनशाचे सोडवणेची आनी आपल्या दुस्मनांच्या नासाची प्रतीक्षा करीत आसली. पळय आनी हांगा सारकें सांगलां प्रामाणीक मनशाक सुटका वय मू मागीर दुस्मनांच्या नासाची दुस्मनांक नास करीत आसली. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात जानव्याचो बुका वस्वत 3 वळी 1 ऐका जानव्याचो बुका वस्वत 3 वळी 1 प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. सगळ्यांचे न्ही सगळ्यांचे नात देवाक विश्वासी रावलेल्यांचे प्रामाणीकपणांची जियेल्ल्यांचे देवाक वळखल्ल्यांचे देवाक सत मानतल्यांचे खऱ्या निसा देवाचे उतार आयकोन त्या प्रमाणे जियेल्ल्यांचे आत्मे सरस्वराच्या हातांत आसात. देखून हांगा हे प्रामाणीक मनशाक कितें सोडवण सुटका आनी दुस्मानाक नास. देखून हांव वास मुखार कित्याक तुवें आमच्या दुस्मनांक केस्त लायली तेदना लायल्या केस्त लायल्या तुवें आमकां तुजेशी आपोवन महिमेवोन केली. वडोले आमी तुमच्या वैरी सो वैरी जातालो तुमच्या दुस्माना सो दुस्मान जातालो. आतां नव्या तेस्तामेंतांत दुस्मान सो मोग करा कित्याक हांव सांगता तुमी दुस्मान सो मोग कर जेजूनी दुस्मान सो मोग केलो दुस्मान सो मोग करनी दुस्मान बदलले सांगा दुस्मान असो जेजून मोग केलो दुस्मान बदलले ना पूण तुवें दुस्मान असो मोग करूंक नातलो जाल्यार तुंय बचाव जातो ना आसलोय. आतां हांव केदार म्हणचे हांगा बक्षांच्या विशयान रिती हांगा शिकोवन दितना कित्याक बक्षिले कित्याक बक्षीचय ते बॉक्सान एक पात्र म्हणून न्ही तुवें बक्षिल्यार तुजीं पथकां बॉक्सात तुजो आत्मा बचाव जाता देखून तुवें बक्षीच तूं बक्षिना जाल्यार तुवें तुज्या दुस्माना सांगता खंय वेतलोय इम्पेरनाक वेतलोय. हांगा कित्याक म्हळ्यार आमचें पवित्रपण आमचें भाग्यवंतपण आमचें बरेंपण आमी सांबाळचे खातीर आनी साबार दाखले हांगा दिता. दुस्मानांनी बक्षूं ना तुका सोड तांकां पूण तुवें तांकां बक्षिना जाल्यार तुजीं पथकां बॉक्सनात तुजीं पथकां बॉक्सना जाल्यार तूं सर्गाक तितलेंच समजत आहे. हांवें बक्षिचें कित्याक स्तेफानान बक्षिलें कित्याक ताणें बक्षून कितें म्हणालो ऐका Acts chapter 7 verse 59-60 तांचे पासून मागलें जेजू सांगल्या प्रमाणे ताणें बक्षिलें ताणें मागलें कित्याक ताका स्तेफानाक वचोंक जाय जेजू आसलेल्या कडेन ते दुस्मान गेले म्हणून हांव सांगना दुस्मानाक ताणें बक्षून कोण गेलो जेजू सरशी स्तेफान गेलो ऐका Acts chapter 7 verse 59-60 आपणाक ते पत्रयतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत आले पळय आनी हे उतार मागीर म्हणटा ताज्या उपरांतली वळ म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे उपरांत दिंबेर पडोवन व्हडल्या ताळान ताणें मागलें सोम्या हे पाताक तांचेर मांडी नाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो ताणें ताजो आत्मो बचाव केलो दुस्मनाचो आत्मे बचाव जाले. पात्रांच्या पात्रायले तांकां मारचे म्हणजे जिशू मारचे मारले ताणें वय मग कुणीगार सर्गा वसना म्हणून बरें लागना देवाच्या उतरां सांगता की ना कुणीगार प्रद्वारी स्वलिंग कामी आनी पळय सोर आनी पळय सर्गाक ते खंय वेताले म्हणून बरें लागना उगड्यापणच्या बुकांत. तरी त्या लोकांन हाजी स्तेफानाची कुणी केल्ले हें स्तेफाना सांगता ते आसतले की तुमकांच विचारूंक जाय
तुजी सूख वळखाताय तूं बॉक्सांनी तुवें मागायचें जाल्यार तुवें जेजूसाची पाटी येवंक आतां वेचीक पोत बापायसाची पाटी येवंक ना तुलो जाल्यार ताका बॉक्सांनी मेळटा सांगा कित्या बॉक्सांनी मेळना ताका तो पाटी आयिल्लो देखून ह्या लुकाच्या एवांजेलियांत 15:7 एका पातक्याच्या परतवणे ते सर्गार व्हरतो संतोश आसलो तो पातकी परतलो म्हणल्यार अर्थ कितें कोणासाची पाटी आयलो जेजूसाची पाटी आयलो देखून देवान ताका स्विकार केलो तुमी तुमची पातकां वळखाच्यात जाल्यार नितीवंत आनी विश्वासी देव तुमची पातकां बक्षितलो आनी ती वळ वाचून काड जुवांचे पयलें पत्रा 1:9 8 आनी 9 1 John chapter 1 verse 8 and 9 आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी म्हणू जाल्यार आमकां जमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण जाले पूण आमची पातकां आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो देखून वळखोवचें गरज देवाचें उतर त्याच खातीर आमी पातकी म्हणून वळखोवच्या खातीर आमी देवातान पयस सरल्या म्हणून वळखोवच्या खातीर शेकी ताका बोध आयली म्हळ्यार असो अर्थ तो कितें जालें ताका बोध आयली बापाच्या घरा विशयांत चिंता ना बापा विशयान चिंता ना बापाच्या घरा आसल्याक ती साकरा विशयान चिंता ना म्हज्या बापाच्या घरा जायते सांबाळाचे मनीस शेकी ताका बोध आयली देखून ताणें कितें केलें आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव हें गरजेचें भाव भयण ना जाल्यार आमी सूख वाट दाखयता जाल्यार संवसारी लोक म्हणटा हा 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 आमी तुमचें सांगता ना बरी वपार जेजून दिल्या वय पांत्यार 5 वरां आयिल्ल्यांक 9 वरां आयिल्ल्यांक 12 वरां आयिल्ल्यांक 3 वरां आयिल्ल्यांक परतून सांजे 5 वरां आयिल्ल्यांक हर एकल्याक एकाच रितीन कूल दिल्या वय मू ह्या नातल्यांक दिल्या तुमी काम करूं ना न्ही आसा म्हजे कडेन म्हजी आस्त आसा 10,000 दिले हाजो अर्थ वो खंयची घडी म्हणून संवसार सांजच्या पयलें तुवें पाताक वळखून देवाची पाटी परताच तूं सुकलाय म्हणून जावं बरो थोड्यांक आमकां 20 वर्सांच्या प्रायार्थ देवान ताजी कितें म्हणटात वळख दिवन आज आमकां पाटी हाडला वय मू थोड्यांक 70 वर्सांच्या प्रायार थोडे आसा तांकां 80 वर्सां जाल्ले आज आयल्यात आज देवाचे उतर आयकून आज पाताक रडटात आनी सांगतात तांकां बाच्या आसा आसा देखून बेश्टें सूख समजा नाकात ना जाल्यार संवसार उलटा जाता कुणी करतले करनत रावतात अपराध करनत आसतात आनी कितें सोरनत आसतात देखून देवाचे उतार 2 तरेचे तलवार म्हणटा खात्री जाय तुजी मुजी आमची सूख दाखोवन दिवन आमचें कितें हृदय परिवर्तन म्हणटात कितें म्हणटा म्हणजे आमचें परतवणे पातकीजीनी बदला म्हणून जुवा बाप्तिस्तांनी उलो दिलो जेजूनी उलो दिलो सिसांनी उलो दिलो आ संवसारार सबार जण हे उतारा म्हळ्यार पातकीजीनी बदला म्हणल्यार ते धांपून दवरला देखून सबार जण प्रॉस्पेरिटी कल्चर देव तुका दिता तूं देवाक दिता तुका बायक दिता तुका कार दिता तुका बायल दिता भुरगीं दिता तुका व्हडलो बंगलो दिता ना भाव म्हयने देखून हांवें म्हज्या परच्या शिकोवण्यान सांगलें 3 संगती चड गरजेच्यो स्वताची बरी खबर एक सेवा देवाच्या उतरां प्रमाण आनी तिसरें विनवणी सगळ्या संवसारान कशें आब्रामान विनवण केली परता जाय देवा थंय परता जाय म्हणून कशें योना प्रवाद्याक धाडलो नेनेवेक तांणी कितें करी जाय म्हणून देवा थंय परता जाय म्हणून कित्याक दावीद काकळूत मागता म्हाका दिलो आत्मो म्हणजे तो खाडी नाका कित्याक आज हें गरजेचें कोणी कितेंय चिंतून दिता पूण हांगा आमी आनी की चड आनी चड नितळ जाय जाता तूं उलयल्या उतरां वरी हांव धुवन भेंडून सवरून देवाच्या उतरां वरी आमी येता येताना सवरून भेंडून नितळ जाय आनी उतार मेळनातले तशेंच आसा जाल्यार जेजू बेश्टे येवना तो आयलो पातक्यां खातीर आयलो म्हणटा न्हू हांव पातकी म्हाका देव जेजून ना पातक्याचे परतवणे पातक्यांनी तांच्या पाताक सांडून सताची नितीची जिविताची उजवाडाची देवाक मानवाची साल तांणी आदारीत जाय म्हणून दाखोवंक देखून पातका रहीत पातका विणे पाताक नासतना मनीस तो जियेलो तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखोवच्या खातीर
आनी अशें जियेल्लो कोण आसा हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयता देवाक संपूर्ण तरान देवाच्या भावार्थ केल्या बसवण्याचेर विश्वास दवरून जियेल्लो कोण तो 3 जाणां आसा थंय नांवां दिल्यांत आमी वाचता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रां वाचूं 11 वळी 1 आनी 2 1 भावार्थ म्हळ्यार भावार्थ तुजो मुसो आमचो भावार्थ घट जाता तीर जाता बसवण्याक आमी परत परत उडास केल्ल्या वेळार त्यो बसवण्यो जारी जाल्यात म्हणलें आमी समजल्ल्या वेळार उतरायलें गी ना दर्यो मेल्लो दर्यो सॉरी तांबडो दर्यो 2 कर अर्धा कर उतरायलें गी ना तरी उतरायला म्हणटाना हांव उतरयता हांव तुमकां बसयल्या गांव व्हरता म्हणलें एक थंय अजाप जाला गी ना 10 खरगां थंय अजापांक दाखयल्यान गी ना ती पळय पोरण्या तेस्तामेंतान जाल्यार आतां आमचो भावार्थ आनीक घट करून तीर करूंक जेजून केल्लें जायते अजाप आसात गी ना त्या अजापां वरवीं आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनीक घट जायची कित्याक त्या अजापा मारिपात देवान ताजें उतार दिल्लें तें उतार ताणें केल्ली बसावणी कितें केल्या पाळल्या देखून आमचो भावार्थ घेवाल देवाचें उतार आयकल्ल्या वरवीं देवान दिल्ल्यो बसावण्यो जेजू मुखार ताणें पाळल्या देखून तो देवान संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या क्लास पुताक ताणें ओपून दिलो दिला गी ना ताका सत मानतले असो कोणाक सत मानतले असो हें गरजेचें ताका सत मानचें गरजेचें न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही खंयच्या सेवकाक न्ही खंयच्या संस्थ्याक ना संवसो ना तांकां ससनाचें जिवीत आतां ऐका भावार्थ म्हळ्यार कितें भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोथारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयान आतां आमकां एक बरवसो आसा आमी सर्गाक वेता म्हणून वय मू आतां वो बरवसो कित्याक तुका आनी म्हाका जेजून एक बसवणी केल्या खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन ही बसवणी वय की न्ही देखून बरवसो देखून बरवसो अशें उडास करचे खंयसर हांव आसा थंयसर हांव जेजून मारताक म्हळें हांव सुद्दां जीव आनी जिवंत पोवन म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो वय मू बरवसो खंय ससनाक जियोवसो अशें उपजायचें भावार्थ म्हळ्यार तो आमी कळाली भावार्थ म्हळ्यार आमी कितें कितें वाचलें तुवें बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती काली वाचून काडल्यार आमकां भावार्थ मेळना संदेश आयकल्या वरवीं आमकां भावार्थ उपजाता पूण संदेश कोणा विशयांत क्रिस्तांवा विशयांत पूण कसलो संदेश भावार्थाचो संदेश जेजून कशें ताजी उतार ताणें पाळलां कशें ताजी बसवणी ताणें पाळल्या आनी कसो तो विश्वास रावला हर एका बसवणेक ताजे उपरांत हांगा आमकां दिलां 8व्या वळींत कितें तें दुसरी वळ वास भावार्था वरवीं भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले कोणीय मानवानात म्हाका जाय जाल्यार देव संवसारांत जियेता म्हळ्यार आमी देवाक मानवना भावार्था वरवीं आनी तो भावार्थी देवाच्या उतरांचेर ताच्या बसवणेचेर त्या वरवीं आमी देवाक मानवता तुवें बसयल्लें म्हाका मेळा जय म्हणटाना वय मू देवान बसयलां तर त्या बसवण्या सांगता एक ताणें कितें दिलां उपादेश दिला की ना तो पाळल्यार मात ताजी बसवणी अब्रामाक कितें म्हणालो उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळ 51 उठ भायर सर ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12 वळ 51 सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायज गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर म्हळें तो भायर सरूंक नातलो जाल्यार पळय रे गी ती बसवणी पाळी जाल्यार रंगायक कित्याक म्हळ्यार भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच दाखयता त्या देशाक वच तुका जाय जाल्ल्या कडेन न्ही देखून हर एक देवाचे उतार आमी पाळल्यार मात ही बसवणी तुज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता देखून ती पाळली देखून देवाचे उतार ताणें पाळले देखून तो आशिर्वादीत जालो देखून हांगा कितें बरयलां 8वी वळ भावार्था वरवीं तें अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो उतराक पाळो दिलो कुशेक पाळो दिलो ताळो खाली आमी आयकलां ताच्या मोगाची रुजवात देवाच्या मोगाची रुजवात कालच्या शिकवण्यात वय मग देव उलयलो वय की न्ही उज्यांतला खंय जलच्या बोल्यात तो उलयलो वय की न्ही सर्गींत हांव ताचो ताळो जायते पुटी आयकोंक मेळ्ळो देखून ताच्या उल्याक ताणें पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशें मेळसो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो देवान दाखयल्या गांवाक तो भायर सरलो खंय वेता म्हूण तो नेना आसलो कोणा सांगता तो वेता म्हणलें तो जाणा आसलो हें गरजेचें
हांगा देवाची उतर केल्ल्या उपरांत हांव खंय वता पुनहर वता हांव खंय वता घरा पाटी वता म्हणलें गरजेचें न्ही हांगा आयिल्ल्या वेळार देवाची उतर आयकून पाटी वेताना आतां म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें हांव खंय वेता म्हळ्यार घरा वेता म्हणून न्ही म्हज्या घरा पाटी वेता म्हणून न्ही म्हजें तें घर तरी हांव थंय वसाचें जाल्यार पावचें जाल्यार वडोला मेळटलें कोणा सांगाता हांव वेता कोणा सांगाता हांवें वचोंक जाय आब्राम खंय वेता म्हणलें नासलो कोणाक सांगाता घेवन वेता म्हणलें तो जानासलो कोणाक सांगाता घेतलो ताणें ताका विंचलेल्या ताज्या सरस्पराक मुखार आपणे खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यार आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो बावडता वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबान तो जियेलो परदेशी तो गांव नेवाना आसलो पूण देव ताजे सवय आसलो आज भाव बीन वो बावडत थोडे फाटी आमी वेता न्हू भियान वता म्हाका कोणी वळखना थंय हांव कोणाक वळखना हांव इतले फाटी रेत तितून गेला भायल्या गांवाक कोणाक हांव वळखनातलो कोणी म्हाका वळखनातलो पण हांव कितल्या तूं वचून रेती दिवन आयला एकलोच गेला पूण हरये फाटी हेंच उतार म्हाका देर दितले हांव खंय वेता म्हणलें न्ही कोणाक सांगाता घेवन वता म्हणलें गरजेचें देखून कितें काम करता म्हणलें गरजेचें कोणाक सांगाता घेवन तें काम करता म्हणलें गरजेचें हांव खंयची सेवा करता म्हणलें गरजेचें न्ही कोणाक सांगाता घेवन ती सेवा करता म्हणलें गरजेचें हांव खंय सर आसा म्हणलें गरजेचें न्ही कोणाक सांगाता हांव आसा म्हणलें गरजेचें हें घट्ट जरा आब्रामाक मुखार दवरा साराक मुखार दवरा पण मुखार ताजे उपरांत 17वी वळ वचून काड ताजी परीक्षा जाता वेता मात्र न्ही ताका इसाक दिता म्हणलें ती बसवणी जारी जाता साराक ती प्राय उतरल्या जाल्यार ती बसवणी जारी जाता आनी जारी जाल्या उपरांत ताका इसाक जल्मल्या उपरांत ती पळया आयका 17व्या वळीन तो अब्राहम देवान ताची परीक्षा केल्ल्या वेळार बावडतान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो बसवण्यो ताका लाभल्यो जाल्यार आपले एकलेस पुताक बली भेटोवंक तो तयार आसलो कित्याक ताणें एकल्यास पुताक बली भेटयली पळया मुखली वळ सांगता त्यास पुता विशयान देवान म्हणलें हें ताणें घट्ट धरलां म्हाका पूत दितलो म्हूण पुताक घट्ट धरुना ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत हांव वाडयतालो आकाशाच्या नेकेत्रां बरी दर्या तडीच्या रेवे बरी ही बासावणी ताणें घट्ट धरली आनी देवान बसयलां तर देव फाळटा की ना हें तो जाणा आसलो पूत मेळ्ळो म्हणटना देवाची बसवणी तो विसरूंक ना ह्या पुता मुखांतर तुजी संतत वय आकाशाच्या नेकेत्रां बरी आनी दर्या तडीच्या रेवे बरी हांव ही बसवणी ताका कोणाक इजाकाक घेवन बली भेटोवंक की व्हरूंक ताका वाट दाखयता ताका भाव भयणी खंयची एक ल्हानशी बसवणी तुज्या दोळ्या मुखार दवरची नाका हर एक बसवणी तुका ती बसवणी खंय सर्गीच्या राजाक ससनाच्या जिविताक त्या देवाच्या घराक तुका व्हरतलो म्हणली ती बसवणी हांगा तुजें जेजूस रावल्यार थंयसर आमी जेजूस आसतले देखून जायते फावटी सांगलां लिव वीथ जेजस यू वील डाय वीथ जेजस फॉर एवर एंड एवर यू शॅल बी वीथ जेजस म्हणून देखून आज इतलें कळीत जाल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां विसलां ताज्या सेवा खातीर साकोर जावन विश्वासी साकोर जावन ताजी सेवा करूंक आमी खुशी व्हरया महात्म्या ताच्या उतरां प्रमाणे उपदेशा प्रमाणे ताजी खुशी पाळूंक आमी खुशी व्हरया आनी त्या वरी कितें ताणें बसयलां ताज्या सर आस्तिसो वय ती जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां तो दिवंक खुशी व्हरता देखून जितले आमी चड विश्वासी ताज्या वनी चड तो विश्वासी मात्र न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या विश्वासपणाक राखून आसा ताणें बसयलेलें तें व्हरतें इनाम ते इनाम जोडचे खातीर देवाच्या उतरांक आमी काल्तिमान घालया आनी देवाच्या खुशेक आमी स्विकार करया आनी कितें देवाक मानता तेंचो जिवीत जियोंक करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. खुशी तुझे पाळो पडलो तुझो करो आयला बाबा पडलो तुझो करो आयला बाबा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदा देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या निखे पयशे बचाव सर्वीस पळोवन मानून
सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुझ्या उतरांचेर आमचो भावार्थ थेर कर आनी त्या वरवीं तुवें बसयलेलें जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळज उभारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र रत्नावरी आमकां आमच्या उदारी ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र वर्ज तुका झडून घेतली. देखून देव तूं तांकां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा कुरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट बरां सुसूक वेच्या दितानी मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समज घेत आनी आणलें पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगळं परगत Jesus जीवन झाला Jesus नव्या बापा जीवच्या मरणासून त्याच्या पुनः जिवंतपण मी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता समे सोड वंदन वळखल्या बावटांचो आमचो बावट घट कर तीर कर तशें एकवटांत आमी जियेशें कर तसं उजवाडांत आमी चलाशें कर तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जिवंतपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्त तुजी दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खंय देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवळ. सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या
पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्कायच्या आशयांतले मारे कारकेसे पिडेशेंतले सताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशेंच सरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतले तितून सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी आज क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कापलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कापलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी ख्यास ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भल्याकीन वखात तेंच जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन सोव्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची देवा तुमी लागींसर कुरपाताची जोडा ताच्या नांवा गितां गाया संतोष तुमी पावा देवा तुमी लागींसर कुरपाताची जोडा ताच्या नांवा गितां गाया संतोष तुमी पावा सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची जेजू तुमी स्वीकार करा मोगताचो करा उताराचे तुमी पाळा पटपावताचो करा सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची पोरे कितें तुमी करा देवाक मानवन चला खुशीताची तुमी सोदा आदाताचो जोडा पोरे कितें तुमी करा देवाक मानवन चला खुशीताची तुमी सोदा आदाताचो जोडा सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच करपाची प्रार्थोया सर्गींच्या आबो मोगळ्या बाप्पा विश्वासीपणी तुजी सेवा करूंक आनी तुवें आमकां दिल्ली ती जबाबदारी पाळूंक तुजो आदार आमी मागता त्या वरीं तुवें केल्यो सर बसोवन आमच्या जिवितांत तूं जारी कर
हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच सांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वसोन ह्या क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा